2 Timothy chapter 1 verse 7. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळीं तुजे विरोध सुचतेली पूण केदेंच तुजेर जैत वचची ना. कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर. Psalm chapter 119 verse 133, 34 and 35. तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ. वायट मुजेर जैत उरिना जावं. मनशाच्या जबरदस्तेंतलो म्हाका निवार आनी हांव तुज्यो आज्ञा पाळटलों. तुज्या मुखा मळसो पडजळ तुज्या साकराचेर फांकय आनी तुजे कायदे म्हाका शिकय. John chapter 14 verse 26. पूण मुजे नवी बापूस तुमकां एक मजतदार पटयतलो. तो पवित्र तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उडासाक हाडटलो. Psalm chapter 143 verse 10. तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय, कित्याक तूं म्हजो देव. तुजो बरो आत्मो सपाट मार्गार म्हाका चलोवन व्हरूं.